भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्देश झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 145 verse 19 या सकाळच्या वेळार देवाच्या उतराचेर भरोसो आमी दवरया. Psalm chapter 145 verse 19 आमकां म्हणटा की आपणा भियोन चलतल्यांची इच्छा तो पूर्ण करता. आपणाक भियोन चलतल्यांची इच्छा तो पूर्ण करता. तांची बोब आयकता आनी तांकां निवारता. तांची बोब तो हर एक दिसा आयकता आनी तांकां तो निवारता. हर एक दिसा आमी त्या देवा उलो मारून आसा. विंगड विंगड रितीन तो देव आमकां राखून व्हरते आसा आनी सांबाळून व्हरते आसा. आज ताच्या महात कार्या खातीर एगडी आमचे दोळे धांपया. ताका आमी अर्घ दिवया. ताका आमी दिनवासया. उतार म्हणटा की आमकां तांची बोब तो आयकता आनी तांकां तो निवारता. कितले फाटले दिसा ताणें आमकां निवारला. कालच्या राती ताणें आमकां निवारला. ह्या सकाळच्या फांत्यार उठ्ठा आसतना ताणें आमकां निवारला. तुमी व्हिडिओ पळोवन लेट जाला जावं फुरो ताच्या पयले तुमकां ताणें निवारला. ह्या सगळ्या अवघडांत अनाहुतांत ताणें आमकां राखून व्हेला आनी निवारला. तस जाल्यार देवाक अर्घ दिवया. एकडे उडास करी आनी ताणें केल्ले उपकार असो आनी ताका आमी अर्घ दिवया. मोगाळ बापा तुका आमी अर्घ दिता. बापा तूं विस्वासी दयाळ आनी काकोदार. हर एक दिसा तुज्या भुरग्यांचेर तुजी दिश्ट तुवें थारायिल्ली आसा. हर एक दिसा तुजी दिश्ट तुज्या भुरग्यांचेर लायलेली आसा. तुज्या भुरग्यांचो तूं मोग करताय. हर एक तुज्या भुरग्यांक तुंच वाट दाखयताय. त्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता. बापा तुका आमी स्तुती करता. बापा तुका आमी वाकणटा. तुका आमी दिनवासता. बापा मोगाचे न्हू जेजूच्या नांवान हो दीस आमी आराम करता आसतना ताच्या उतराचेर पातयेवन आज म्हणटा Psalm 145 verse 19 आमकां म्हण आपणा भियोन चलतल्यांची इच्छा तो पूर्ण करता. तांची बोब आयकता आनी तांकां निवारता. आज आमच्या जण एकल्याची बोब आयकतलो देव आमच्या मोदेगत आसा आनी सगळ्या समस्येंतल्यान कश्टांतल्यान अनवरतावन आमकां तो निवारता. आमकां तो निवारता. मोगाचे न्हू गेल्या ब्रेस्तारा हांगा कावन्सिलिंगाक आयिल्ल्या एका भयणीन दिल्ली एक अपुरबायेची टेस्टिमनी हांव तुमच्या मुखार दवरतां. तिचो घोव
सदांच एका सोऱ्याच्या गुलामपणा एडिक्ट जालो, बेबद्यापणा सांपडलो आनी बेबद्यापणा सांपडल्या वेळार कितें करूंक जाय तें एडिक्शन आतां ताका भायर येवंक जावना. आनी डॉक्टरान डॉक्टरान म्हणलें की तुजी गॅरंटी काबार जाला, कित्याक तुजें लिवर सगळें पाड जालां, तुजें लिवर सगळें पाड जालां, कांयच करूंक जायना आनी बायलेक कांयच उलोवंक जायना. इल्लो कडक मनीस, स्ट्रॉंग मनीस तूं. आनी बायल सदांच मागताली समज एक दीस तुजें उतार ताच्या जिवितांत रमोव दी, एक दीस तो मागणें आयकून दी, एक दीस तो मिसाचें बलिदान वचून बसोवन दी, एक दीस ताचे दोळे उगते ग सुम्या. सदांच मागताली. अचानक म्हणल्यार बरी 2 म्हयन्या पयले ताणें ब्लड वॉमिट केलें, रगत वॉमिट केलें, ओंकोंक सुरू केलें. आनी डॉक्टर म्हणलो आनी खंयची गॅरंटी ना, मूग जाल्याची गॅरंटी सगळी आनी कांयच करूं ना. आनी ह्या बाबाक म्हणलें, डॉक्टरान एक उतार म्हणलें, बाबा तुका देवान बरी आपुरबायची 2 भुरगीं दिल्यात, जाय जाल्ली तुका ग्रेस काय आसा, बरें कामय आसा, बरें हुद्देदार मनीस तूं, कित्याक मरोंक आशेताय. 1 वर्ड पळया, एकच उतार हे डॉक्टरान म्हणलें. कित्याक म्हणल्यार बायबलान म्हणटा आज कोणाच्याय मरणांत देव कुशी पावना, कोणाच्याय मरणांत देव कुशी पावना. मरोंक आमकां आसाच, म्हळ्यार आत्मीक मरणांत, कोणाच्या आत्मीक मरणांत देव संतोष पावना. त्या खातीर जेजू म्हणटा हांव जियेतां देखून तुमी जिवंक जाय, हांव जियेतां देखून तुमी जिवंक जाय. जुवां प्रमाणे शुभ वतना आमकां म्हणटा की हांव जियेतां देखून तुमी जिवंक जाय. ह्या डॉक्टर एकच म्हणलें, बाबा सगळे तुजी भुरगीं बाय रडटा, तुजे बायल रडटा, आपुरबायची 2 जाण चेडवां भुरगीं इतली सोबीत आसात, इतली तालेंतवंत आसात की ती म्हाका हात धर म्हजे पांय धर म्हणा लागले की डॉक्टर आमचो डाडा आमकां जाय. आज तुज्या भुरग्यांक तूं जाय म्हूण रडटात, आज तुजी भुरगीं तुका आशोवन आसात, ती म्हणटा आसात की आमचो डाडा आमकां जाय, आमचो डाडा आमकां जाय. आनी जायते बरें बेबदेपणां कितले बरें भुरग्यांक मारले जावं फुरो, हात उखल्ले जावं फुरो, भुरग्यांक घरांतल्यान बायल भुरग्यां भायर घाले जावं फुरो, जाल्यार ह्या कंडिशनान, ह्या सिट्युएशनान आज ती भुरगीं म्हणटात की आमचो डाडा आमकां जाय. इतली मोगरची भुरगीं तुजी, कित्याक तूं मरोंक आशेताय. हे वर्ड्स त्या भावाच्या काळजांत रिगले, ते वर्ड्स त्या भावाचें जिवीत परिवर्तन करूंक लागले, ते वर्ड्स ताच्या जिविताच्या बदलावणेचे एक कारण जावंक पावले. मोगाचे न्हू, सडनली ताच्या दोळांतल्यान दुकां आयली, सडनली त्या दोळांतल्यान दुकां येवंक सुरू जाली. मात्र डॉक्टरे म्हणलो, डॉक्टर म्हाका वाचोंक आनी अवकाश आसा की. डॉक्टर म्हणलो देवाक साध्य, मनशाक असाध्य. लूक 1:37. देवाक साध्य, मनशाक असाध्य जावन आसा. हांवें डॉक्टर जावन सांगता की म्हाका इम्पॉसिबल, देवाक पॉसिबल जावन आसा. पळय 2 वळी ताच्या जिवितांत स्ट्रॉंगली रिगली, स्ट्रॉंगली. ताणें पश्चाताप केले, उठोवंक जायनातले, हातूंतल्यान ह्या जागाक आपयले आनी भोव आपुरबायेन तो कुमसार जालो, भोव आपुरबायेन कुमसार जालो. मोगाचे न्हू, देवाचे उतार पळया म्हणटा की जॉन चॅप्टर 14 वर्स 19 पळया, जॉन चॅप्टर 14 वर्स 19. आनी थोड्या वेळा उपरांत संवसार म्हाका पळोवचना पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात, हांव जियेतां देखून तुमी जियेतल्यात, हांव जियेतां देखून तुमी जियेतल्यात. आज आमकां जण एकल्याक जेजू म्हणटा, म्हज्या पुता लॉरेन्स, म्हज्या तुवें ग्लॅडीस, हांव जियेतां तुवें जिवंक जाय. लोरिटा हांव जियेतां देखून तुवें जिवंक जाय. आज जेनिफर हांव जियेतां देखून तुवें जिवंक जाय. आज ऑल्विन हांव जियेतां देखून तुवें जिवंक जाय. आज जण एकल्यांक देवाचें तो म्हणटा, हांव जियेतें आसा, हांव तुजे भितर जियेतें आसा, हांव तुजे संगत जियेतें आसा, त्या खातीर तुवें सदांच म्हजे संगत जिवंक जाय. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 7 पळया, हर एक वाचले उतार. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 7 आमकां म्हणटा की तुम्ही मुझे ते रावशात, तुम्ही मुझे ते रावतात जाल्यार हांव जियेतां तुजे भितर, त्या खातीर तुवें जिवंक जाय. पहिल्या कोरिंथांत 3:16 आनी 17 म्हणटा की तूं देवाचें मंदीर, देवाचो आत्मो तुजे भितर वस्तिकान आसा. सांबोल म्हणटा की सकाळच्या वेळा आमकां जण एकल्याक म्हणटा की आज देवाचो आत्मो म्हजे भितर आनी तुज्या भितर आसा. आज देवाचो आत्मो म्हजे भितर आसा म्हणून
आज हांव कशें जियेतें आसा त्याच अनिश्कळपणान की देवाचो आत्मो म्हजे भितर आसा, पवित्र आत्मो देवाचो दैवीक आत्मो म्हजे भितर आसा. त्या खातीर देवाचें उतर म्हणटा की तुवें पांय दवरली भंय ती आज आशिर्वादी जातली. जोशुआ 1:3 म्हळ्यार देवाचो आत्मो तुजे भितर आसा. तुजी कूड देवाचें मंदिर जावन आसा, मंदिर जावन आसा. त्या खातीर आयसाया 54:17 म्हणटा की तुजे विरुद्ध देवसर खंयची कुतांत्र करूं दी ते तुजे जैत व्हरूंक शकचे ना. कित्याक म्हळ्यार हांव तुजे सांगता जियेतें आसा, हांव तुजे भितर जियेतें आसा. संवसारांत तुका सलवणेचे वाटेर पावयले जावं फुरो हांव जियेतें आसा. तुवें जियोंक जाय. ते उतराद्वारे म्हज्या मोगाचेर सगळी रात ह्या भावाची न्हीद पाड जाली. सगळी रात तोंड रडोंक सुरू केलें तेणें. सोम्या एक अवकाश म्हाका दी, एक अवकाश जियोंक तुज्या सांगता म्हाका दी. म्हज्या बायल भुरग्या सांगता इम्पॉर्टंट न्ही, तुज्या सांगता जियोंक म्हाका. कित्याक फाटली कितली वर्सां हांवें उगडायली, कितली वर्सां हे वायट जिवीत जियोलो आपूण. म्हज्या बायल भुरग्याच्या दोळांतल्या दुकां गळिशिल्ली हांवें. सोम्या एक अवकाश म्हाका दी, म्हज्या बायल भुरग्याच्या दोळांतली दुकां पुसून काडूं. एक अवकाश म्हाका दी, तुज्या सांगता रावूंक एक अवकाश म्हाका दी. सोम्या सदांच तुका सेवंक म्हाका एक ते भाग फावो कर. म्हज्या मोगाचेर बायलेक तरी सूख मागली, भुरग्याले सूख मागली. भुरग्यान बायलेन कंटिन्यू रडोवन सोम्याक उलो मारूंक सुरू केलें. कंटिन्यू. 4थ्या दिसा ताका डिस्चार्ज मेळ्ळी. कांयच खावंक जायनातलें, लिक्वीड फूड. डिस्चार्ज जावंक आनी ती घरान मागणें तेणें सुरू केलें. एका रितीन तेणें एटेंड केलें. सदांच आमचे मागणें पळोवन आसता ती. एका रितीन ताका आणखी घटाय मेळ्ळी, बळ मेळ्ळें. म्हज्या मोगाचेर कामाक वचूंक जाय, चलोंक कितें जाणातलें बारीक जावन आसलो तो. ताचे शिरेनी बळ मेळूंक सुरू जालें. ताचे मकर घाल्ले मांस परतून देवान ताका मांस दिवंक सुरू जालो. इल्लो जिवान बरो जावंक सुरू जालो. खंयचे हार्ड वस्तू खावंक जायनातली ताका ती खावंक बळ मेळ्ळें. खंय पोळे जावं दी, शीत जेवंक ताका सकत मेळ्ळी, ताका त्राण आयले. म्हज्या मोगाचेर आज तोच भाव ताच्या कामाक फाटी गेलो. मात्र न्ही, हर एक दिसा मिसाच्या बलिदानाचो भाग घेवन आसा. हर एक दिसा सुम्या तें पळोवन जावन आसा. आज एक कुटाम एक मागण्याचे एक कुटाम आज देवसराच्या कुतांत्रांतून बाचे विजोणून आज कितल्या लोकांक साक्षीदार जाल्ले एक कुटाम तो जावं पावलो. म्हज्या मोगाचेर फाटल्या 3 म्हयन्या पयले ताणें परतून टेस्टाक गेल्ल्या वेळार डॉक्टर म्हणालो तुझे लिवर रिकवर जावन येते आसा. डोंट वरी. देवान तुझ्या जिवितान वर्ती अद्भुता केला. मोगाचेर आज आमचो देव विश्वासी, आमचो देव दयाळ, आमचो देव मोगाळ. हर एक दिसा हांव जियेता पुता तुज्या भितर. आज तुवें जियोंक जाय. समाजेन आज तुजी तकली सकला घालून तूं बसलें जावं फुरो, निरासपणान बसलें जावं फुरो, कांवच्योनी अनुभव करून बसलें जावं फुरो, मुखार वाटच ना फ्लॉप म्हूण चिंतलें जावं फुरो. जेजू म्हणटा तुका जागोवन तुका थापोवन म्हणटा आसा गे पुता हांव तुज्या भितर जियेतें आसा. उठ. आयसाया 60:1 परसळीक जा, परसळीक जा, परसळीक जा. तुजो रसनार, तुजो सडवंदा, तुजो जीवदाता हांव तुज्या सांगाता आसा. मोगाचेर एकडी आमचे दोळे धांपया. ह्या गायनात देवाक आमी अर्घा दिवया, ताका आमी स्तुती करया, ताका आमी वाखणया. हालेलुया म्हणून ताका सुम्याक आमी स्तुती करया, ताका आमी वाखणया, ताका आमी दिनवासया, ताका होगोळसया. ताचे सकत आमी अनुभव करया. तूं निरासपणान आसाय, तूं काळजीन आसाय, तूं भिरांतीन आसाय. आज तुजे खंयचे टेस्ट आसा जावं फुरो, मुखली वाटच कळना. आज तूं खंयच्या एक वायट वाटेक सांपडले जावं फुरो. ह्या सकाळच्या वेळार जेजू म्हणटा तुका पुता हांव जियेता, हांव जियेता. तुवें जियोंक जाय, तुवें जियोंक जाय, तुवें जियोंक जाय, तुवें जियोंक जाय, तुवें जियोंक जाय. आज तुवें जियोंक जाय, तुवें जियोंक जाय. तुज्या स्पिरितान भर जेजू. हालेलुया म्हणून दोनी हात आमचे उक्ते दवरून आज त्या सुम्या स्तुती करया, ताका आमी वाखणया, ताका आमी दिनवासांनी म्हणया सगळी. हालेलुया, हालेलुया.
जावन आसा निरासपणांतल्यान गांवचेण्यातावन अडकळे उणेपणांतल्यान म्हाका भायर काडटलो धनी तूं जावन आसा तुज्या बुजवणेच्या उतराक तुका मार्ग दिता सोम्या तुवें म्हणलां जॉन चॅप्टर 14 वर्स 19 हांव जियेता तुवें जियोंक जाय हांव जियेता तुवें जियोंक जाय सोम्या तूं म्हजो जीवदाता जावन आसा आयचे दीस सगळो तुज्या हातान समर्पित जेजू आयचो दिसच हांव तुज्या हातान उबारता जेजू तूं म्हाका चलोवंक शिकय जेजू तूं जिविताचे जर जावन आसाय जेजू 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 तुझे उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा हे सगळे कावचिणी तर म्हाका भायर काड जेजू भिरांती तर म्हाका भायर काड जेजू हसकत काय तर म्हाका भायर काड जेजू उणेपणां तर म्हाका भायर काड जेजू अडकळ तर म्हाका भायर काड जेजू सगळ्या बंदखणी तर म्हाका भायर काड जेजू तुज्या कृपेन म्हाका भर जेजू तुज्या दैवीक शक्तीन म्हाका भर जेजू जेजू तुज्या पातयेवन आयचो दीस हांव आराम करता सगळ्या वायटांतल्यान वेगनांतल्यान अनवरांतल्यान केसेंतल्यान करकतान म्हाका निवार जेजू जेजू आज तुझ्या परत मागता जेजू जेजू तुझ्या दैवीक आत्म्यान म्हाका भर सोम्या तुझ्या कृपेन म्हाका आयसीयूंत आसल्या वेंटिलेटर आसल्या मरणाच्या तणेचो लास्ट स्टेजीर आसल्या आज कोणाची टेस्ट आसा जावं फुरो खंयचे वायटाक सांपडोन आसाय जेजू त्या वायटांतल्यान म्हाका निवार जेजू तुझ्या दैवीक आत्म्यान म्हाका भर म्हणून तुझ्या लागीं परतून आनी परतून मागता जेजू Lord, we glorify you. तुका जाव महिमा, तुका जाव स्तुती, जाव होगळाप जेजू. Hallelujah, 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 Hallelujah. तुका जेजू, महिमा तुका जेजू आमकां आपटे आसाय. दिसा तुझी दैवी सगळं आमच्या देवान आसाय आयचो दीस आमचो तूं राखून व्हरते आसाय सांबाळून व्हरते आसाय तुज्या महिमेक तुका मेरका दिता वाकणटा आनी दिनवासता सोम्या दोन टेस्टमनी आमी आयकुया त्या सोम्याक आमी अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या काजिनान व्हॉलीबॉल मॅचान विन जावच्या खातीर हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घाल्लें आनी ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव आनी म्हजें काजीन सदांच हें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करतल्या आनी आतां तें विन जालां. तशेंच तें स्टेट लेवल मॅचाक सिलेक्ट जालां. ह्या पासत हांव धन्य देवा काळजांत हांव अर्घ दितां आनी डिवायन मर्सी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. हांव मंगळूरतान उलयतां. देवान म्हज्या कुटुंबान केल्ल्या सर बरेपणाक हांव देवाक अर्घ दितां. फाटल्या म्हयन्या आदीं म्हज्या पुताच्या स्किनाचेर थोडे आपसीस जाले आनी ते इन्फेक्शन जावन चड जाले आनी एक तर ग्लँडा भशेन येयले. ह्या वेळार हांवें डॉक्टराक दाखोवंक विचार पयलें. डिवायन मर्सी टिमाक प्रेयर रिक्वेस्ट धाडले आनी तांणी दिलें वर्ड ऑफ गॉड हांव रिपीट करतेत आसतली आनी स्कॅन केलें. स्कॅन करून जाते ते आपसीस इन्फेक्शन जालां म्हणून रिपोर्ट आयलो. ह्या खातीर हांव देवाक अर्घ दितां. ताणें म्हज्या जिवितांत सबार आजापां केल्यात आनी डिवायन मर्सी टिमाक आमचे खातीर मागल्या खातीर हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जीजस, प्रेज यू जीजस, हालेलुया हालेलुया. जाणेकली किर्तनांत 23 वळी 1-9 पर्यंत आमी आपुर्ब्यान वाचया. साम चॅप्टर 23 वर्स 1 to 6 आमी जाणेकले सांगता उत्सार्याने म्हणया. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. पांचव्या सरोवराच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीच्या वाटेन चलयता. काळक्या फालक्यांत हांव सलांतरी कसलेंच वायट हांव भियेना. कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे भेद म्हाका धैर्य दिता. म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय. म्हजे पात्र तेलान मागताय. म्हजे पात्र भरून वता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दिताली. सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदां काल रावतलो. आज म्हणटा उतार म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार
म्हाका एक मेस तूं मांडटाय. ह्या भावाच्या मरणाच्या तणीर आसता भावा देवसार म्हणल्यार दुस्मानाच्या मुखार देवान एक मेस मांडले आनी म्हणे तूं आनी जियेतले भिया नाका. आज आमकां जण एकल्या म्हणटा की पुता तूं जियेते कित्याक हांव तुजे भितर जियेते आसा. 2 टेस्टिमनी आमी आयकूया. देवाक अर्घा दिवया. हांव अल्विना मँगलोरतान उलयतां. हांव 2 वर्सां हांव काम नासतना घराच आशिल्ली. देवा कडेन मस्त मागून हांवें इज्रायलच्या प्रोसेसाक हात घालो. विजा आयली, मेडिकल इंटरव्यू हें सगळें बऱ्या तरान जालें. पूण 6 दिसां उपरांत म्हाका इंटरव्यूक आपयलें. हांव मस्त भियेली. वर्ड ऑफ गॉड सांगूनच हांवें इंटरव्यू आन्सर केली. ती बऱ्या रितीन गेली. पूण म्हजो पासपोर्ट रिलीज केलो ना. नियरली 15 days तांणी होल्डार दवरलो. हांवें आशा सोडली. हांव मुंबयतान गांवाक आयली. ब्रेस्तारा दीस हांव बाळोक जेजूच्या नोवेनाक गेली. हांव कुमसारी जाली आनी त्याच दीस देवान म्हजो पासपोर्ट म्हाका मेळाशें केलो. इतल्या व्हडल्या अजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान थावन उपकार आठयतां. म्हज्या खातीर मस्तानांनी मागलां. हांव तांकां थँक्यू म्हणटां. म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिवन म्हज्या खातीर मागल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांव काळजान थावन देव बरें करूंक म्हणटां. थँक्यू जीसस. प्रेज यू जीसस. हांव कारकोळतावन उलयतां. देवान म्हाका केल्ल्या उपकाराक अर्घ्यान दितां. हांवें म्हज्या 2 पुतांक परगांवांत काम मेळोवंक ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी केदाळय मागण्यांत रिपीट करतलें हांव. आतां तांकां काम मेळ्ळां आनी म्हाका ल्हान व्हड उपकार साबार मेळ्ळ्यात. साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्याक देवा लागीं बक्षणे मागतां. देवाक जावं अर्घा, महिमा आनी होगळा. मोगाची न्हू एक घडी मागया. ह्या ब्रेस्तारा सगळो दीस डिवायन मर्सी रिट्रीट सेंटर थंय कन्वेन्शन आसा. ह्या कन्वेन्शना खातीर मागया. आमचे कितले लोकांनी माग म्हण पेटिशन धाडला तांचे खातीर मागया. गरजे वताक जेजूच्या मुखार उबारया. तांचे समस्या तांचे कश्ट परिहार जावं दी. आज कोणी विजाच्या सोदनेर वेता जाल्यार एक विजा तांकां प्राप्त जावं दी. कोणाचो एम्प्लॉयर आज सीक आसा, एम्प्लॉयर आज ते विजा कॅन्सल करता म्हणला जेजू त्या सुवातेर तांकां आदार दिवं दी. दुसरी एक वाट तांकां दाखोवन दी. कोणाय लोन एप्लाय केला पयशाचे समस्या आसा देवच तांकां आदार दिवं दी, सांबाळून दी. म्हणून ह्या सगळ्या गरजे वता खातीर आयसीयूंत आसता, वेंटिलेटर आसता, मणचेतनी आसता, लास्टेचेर आसता, हर एक गरजे वता खातीर आमी सुमेच्या समर्पीत कर मागया. मोगाळा बापा हे जण एकल्या गरजे वता खातीर कोणाक चाट केला तांकां तुज्या मुखार उबारता. बापा तुजी दैवी सकत तांचे दिवें सगळ्या कश्टांत अनवरात तांकां राखून व्हर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू विशेष मांडावळ जावन आसा 21 तारीख ब्रेस्तारा. तुमकां कळीत आसता प्रमाणे कंटिन्यू मी अनाउन्स करना आसा. डिवायन मर्सी रिट्रीट सेंटर सेंट एन्स प्रायरी बीचे जेल रोड मँगलोर सकाळी 9 वरां 4 वरां पर्यंत अर्घा वाकाणी शिकोवन मेसाचें बलिदान आनी पवित्र साक्रामेंताचें आराधन गरजे वता खातीर आनी तशेंच पिडे वता खातीर जण एकल्या खातीर विशेष आराधन. सांगा एकामेकाक येया व्हडा संख्यान एक दीस आमी सुमेसांत खस करून ताची दैवीक सकत आमी अनुभव करया. ह्या ब्रेस्तारा तशेंच बँड्राय आराधन आसतले. दनपराक सिर्फ कावन्सिलींग आसचें ना. सांजेर 6:30 7 मीस 7 ta 9:15 वरां विशेष आराधन. फादर पीटर फर्नांडीस हांगाची एंटायर टीम सांगाता मेळून ह्या आराधन चलोवन व्हरतात. हांगा कोणा वेळ आसा येया आनी सुमेची दैवी सकत अनुभव करा. मोगाचें न्हू एक ल्हानशे विशय तुमकां सांगूंक आसा. कित्याक म्हळ्यार हर एक दिसा तुमी टेस्टमनी घालनासता. त्या टेस्टमनी घालता आसतना इल्लेशे नॉयज येनासतना पाटलो वॉयस येनासतना इल्लो सांबाळा. आपुरबायेन दिल्ली टेस्टमनी जायत्या लोकांक प्रेरण जावं दी. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. Hello, brother. Praise the Lord. Brother, my name is Agnes Costa and I'm from Goa and I'm here to give my testimony. Brother, first of all, I would like to thank the Almighty God, Jesus, Holy Spirit, and Mother Mary for gifting me with His knowledge and wisdom and guiding me throughout my 10th standard academics. I would like to express my gratitude to you, brother, for praying for me throughout my difficulties.
Without attending any tuitions and without anyone's help, I have achieved distinction rank with 79% in my 10th board. It was possible only because of God's wisdom and knowledge. Thank you, brother, for constantly praying for me and guiding me with Lord's wisdom and knowledge. Thank you so much, brother, for supporting me. May God bless you and your entire team. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Alleluia, alleluia. Praise the Lord. Good morning, Brother Prakash and team. May God keep you and your team in good health. God works wonders in many ways. Thank you, Brother Prakash, for showing me the way. First of all, I am not a holy person. Before listening to your sermon, I was only praying to God, but you showed me how to pray and believe in praise. I am from Mumbai. I ask forgiveness from God for delay in giving my testimony. My brother, who was working for more than 4 to 5 years, he was drawn very less salary. There was no growth. I used to always tell him, don't worry, everything will work out. Have patience. God will bless you. Last 3-4 months back, I had put a testimony for both my siblings, for which now my brother has got a hike in his salary. Mom was so happy when she told me about the news. I was in tears. I could not believe that this happened. Thank you, Saibinmai and Jesupa, for all the blessings he showered on my brother. And also thank you for all the favors I have received. Thank you, Brother Prakash, once again. Praise the Lord. Alleluia. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव विन्स्टन. देवान म्हाका केल्ल्या उपकारा खातीर हांव टेस्टमनी दिवंक आशेतां. हांव युथचे मागणें सदां क्लासीक वचच्या पयलीं आयकतां आनी हांव सक्रामेंताच्या आराधनांत भाग घेतां. म्हज्या फर्स्ट PUCच्या एग्जामा वेळार हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडलें. तातूंत दिल्लें देवाचें उतर हांव सदां रिपीट करतलों. गेल्ल्या हप्त्यान म्हजे रिजल्ट आयिल्ले. 96% सगळे क्लासीन 71 भुरग्यां पैकी हांव फर्स्ट आयिल्लो. म्हाका शिकोवंक गिन्यान दिल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. तशेंच म्हज्या भावाची टेस्टमनी दिवंक हांव आशेतां. तो MBA शिकाप करनासा. सुरवेर ताका शिकपान मस्त कश्ट जाले. तवळ दनपाराच्या 3 वरांच्या मागण्यांत हांव आनी म्हजी मम्मी दिबी घालून सक्रामेंता मुखार सरपडून मागलें. दुसऱ्याच दिसा अजाप म्हणल्यार बरी ताका शिकाप मस्त इजी जालें आनी उमेदीन शिकोवंक लागलो. असली सबार उपकार केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान उपकार बावुरतां. लव यू जीसस. थँक यू जीसस. प्रेज द लॉर्ड. हांव मँगलोरतान उलयतां. पयलें डिवायन मर्सी टिमा खातीर आनी हांगासर वावर करच्या सर भाव भयण्या खातीर हांव देवाक अर्गां दितां आनी तांचेर देवाची बेसांवां मागतां. ह्या टिमा मारिपा देवान म्हज्या आनी म्हज्या कुटुंबान केल्ल्या बरेपणाची साक्ष दिवंक आशेतां. पयली साक्ष म्हज्या भावाच्या पुताच्या सिरिके खातीर मागोवंक विनंती केली. फाटल्या वर्सा आदीं ताचें काजार भोव बऱ्या रितीन जालां. ह्या खातीर हांव देवाक अर्गां दितां. दुसरी साक्ष म्हजी उणी मानसीक रितीन कश्टतली. ह्या वरवीं घरांत तशें शेजारा मस्त कश्ट आसले. आतां फाटल्या 6 म्हयन्या आदीं ती मानसीक रितीन कश्टांतल्यान भायर येयल्या आनी बऱ्या रितीन आसा. तिसरी साक्ष आमच्या जाग्याचे प्रॉब्लेम आसले. केस कोर्टान दाखल करची पडली आनी ह्या वेळार आमी डिवायन मर्सी टिमाक आमची विनवणी घाली. फाटल्या 6 म्हयन्या आदीं आमच्या कोर्टान ती केस फायनल जाली. ह्या खातीर आनी देवान आमच्या आनी आमच्या कुटुंबान केल्ल्या सर बरेपणाक आमी देवाक अर्गां दितां. अर्गां तुका सुमया जेजू. महिमा तुका सुमया जेजू. अरेदान तुका सुमया जेजू. स्तुती तुका सुमया जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.